Welcome back to Ingwa News. A crocodile was spotted under a parked car at Malla opposite the PDO office and behind the pump house, causing concern among residents and passersby. The unusual sight drew attention in the area, with people keeping a safe distance. Authorities have been informed, and wildlife officials are expected to reach the spot to safely rescue and relocate the reptile. बरें एक देड वर तरी जालें आमकां हांगासर हे पळय सोदता म्हणल्यार कित्याक ती प्लेसूच अशी आसा की तो अख्खी झाडां आसा पायप्स आसा सो ते खंय गेले हें काय आमकां कळुना. तुम्ही धरला आता तुका कितें कितले फीट तो आमकां कॉल येयलो मळ्यातल्यान हांगासल्या मळ्याच्या नागरिकान फोन केलो रिगार्डींग तो क्रोकोडायल तेंच्या घरा कडेन भायर गाडये कडेन आसा म्हणून सो आमी इमिजिएटली तेंच्यांनी इवन फॉरेस्टाक सुद्दां इन्फॉर्म केलें आनी आमी बेगीनचे बेगीन हांगा पावले स्पॉटार पावले सो आमी येता म्हटल्यार ते क्रोकोडायल एक 15 भितर ज्या जाग्यार एक गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट चालू आसा ते भितर गेले आनी मातसो सोदपाक खूब टायम लागलो जावं ते हेल्प केलो आमकां तेजे सेक्युरिटी खातीर आमकां ते खंय आसा ते स्पॉट जाले आनी थंयच आमचो पितेश बाब संदेश आमचो रेस्क्युअर फॉरेस्टाचो आनी आमचो चारी बाब तांच्या तिगांनी मेळून बरो एक प्रतिसाद दिलो धरपाक इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट जाय तसो ताका जागो नाशिल्लो धरपाक अवघड आशिल्लें मातशें डिफिकल्ट आशिल्लें हात घालपाक सुद्दां तांच्या पितेशान भरपूर एफर्ट घातले ताका स्नेरपोल घालून ताका हाडून दवरलें आनी बाकीचें काम मागीर सगळे रेस्क्युअरांनी सुशेगाद सिस्टमॅटीक केलें. कितले फुटाचो आहा तो? जवळ जवळ ते 1.5 मिटराचे वयर आसा 1.5 मिटर सुमार वयर आसा मेल दिसता तो. एक्झॅक्ट निकिता बाय, 1.5 वरांनी फायनली रेस्क्यू जालो तो तुमचो क्रोकोडायल हांगासर रेजिडेंट एरियान पावलो. तुमी कितें हय म्हाका म्हाज्या वड वेंबळ्यांतल्यान फोन येयलो की हांगासर आमच्या गाडये पोंदाक मगर आसा म्हणून सो आमी ज्या थंय पावली पळयत जाल्यार ते त्या स्पॉटाचेर आसलेले ते मागीर लोकांचो मुवमेंट जाता म्हणून ते आनीक फुडें गेले दुसऱ्या गाडये मेरेन आनी परत आनीक तेजो मुवमेंट जालो आनी ताका एक वाट मेळ्ळी जे हे सायडीक पत्रे मारलेले गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट चालू आसा त्या हितूंतल्यान ताका ती वाट मेळून त्या वाटेंतल्यान भितर येयले. त्या हितूंतल्यान आमी जर थंयच्यान घेता आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय इन्फॉर्म केलें आनी तेंची रेस्क्यू टीम बऱ्यांतल्या बरी बेगीन पावली. तशें आमचे हरीश बाबा तोय ताकाय फोन केल्लो आनी तो त्या टायमार त्या टायमार पावलो. पळोवंक वयता जाल्यार बरें एक देड वर तरी जालें आमकां हांगासर हे पळय सोदता म्हणल्यार कित्याक ती प्लेसूच अशी आसा की तो अख्खी झाडां आसा पायप्स आसा सो ते खंय गेले हें काय आमकां कळुना. आमकां फक्त एक मागीर पळयता एक हें दिसलें की झाडां थंयच्यान खंय तरी मातशी बागावल्ली आसा म्हणून थंय तो एक पॉयंट मेळ्ळो आमकां आनी हांगासरलो एक जो सेक्युरिटी आसा त्या सेक्युरिटीन मातशें फातर मारले अशें तो आवाज असो केलो पळयत जाल्यार आनीक आमकां एक ऑलमोस्ट 10 मिनटांनी तेजो मुवमेंट कळ्ळो. सो तो मुवमेंट कळटकच भुरग्यांनी जे हांगा असलेले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे असलेले आमचे हरीश बाब ह्या सगळ्यांनी त्या प्लेसीक हायजॅक कसो केला आनी पळयलो तेजो मुवमेंट कसो वयता तो बरें वयर चडले ते करून एक फुडें पावता म्हटल्यार ताका तेंच्यांनी धरला वीच वॉज व्हेरी डिफिकल्ट टू कॅच दॅट क्रोकोडायल. सो तेजोय मुवमेंट बरो आसलेलो बट तांकां इतलो त्रास जालो कित्याक ताका ती स्पेस सारकी मेळुना ताका धरपाक हें करता म्हणल्यार बट तेंच्यांनी बरो प्रतिसाद दिलो. जसो हरीश बाब आसलेले आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आमचे जे रेस्क्यू टीम येयल्ले तेंचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. लोकल्सांनी हेल्प केलो. लोकल्सांनी लोकल जे आसले ते सुद्दां पावले तेंच्यांनी हें केलो सगळी टॉर्च हे ते सगळे हें करून आनी ताका धरलेलो आसा आनी ताका तेच्या आतां सेफ प्लेसीर ते व्हरतले आनी सोडटले. ओके, हे आता पळय जाल्यार कोणी पळयला तो गाडये पोंदाक आशिल्लो. हे खूब आतां आमी गाडये पोंदाक पयलीं सुणे मांजरां आसता बट आतां क्रोकोडायलूय आसपाक लागलेले. ते सायडीक आमचो लेक आसा लेकांतल्यान मे बी ते वयर येयला आसतले आनी थंय ते येवन गाडये पोंदा रावल्ले. सो कुत्र्यांनी ताका भोगता तो पळयलें आनी तांकां कळ्ळें की कितें तरी आसा म्हणून सो त्या टायमार ते आयडेंटिफाय जाले थंयसर. ओके, येस, या, थँक्यू. Ready, hello? Kakak, hello, kakak. Ayo, boleh, boleh.